हांव एग्नेस पलाडका पिरगेजीची. पयलीं आलांगार पिरगेजीची, आतां पलाडका पिरगेजी. लग्गी रावा आयकता न्ही? आयकता. हांव म्हाका मागणें आनीक मीस म्हळ्यार रेड्या उदकांत लोटून घाल्ले प्रिस. कित्याक मिसायेचें कालें गोतून सकाळ येतात म्हणणेचें. आनीक घरा आवयच्या घरा आसतना काजारां पयलें जाल्यार घरा जोर करतात म्हणणेचें आसलें. आनीक हांगा जाल्यार मुजेंत राज गोवाच्या घरा जाल्यार पूण मिसाक वसाचें न्ही, नाल्यार शेजारची घाले म्हणटा पिरगेजीची वाड्याची घाले म्हणटात म्हणजे अशें खबर उलयतात म्हणून हांव हेचें हाडलें. मागीर कोयारा कडेन वचून रावचें हाडलें, कोयार कंतारां पुरो करचें सकट करता. पूण मतींत म्हणजे ताचो अर्थ घाले म्हणून म्हाका गुंतून येतलो. आज पाद्र्याबांनी त्या विशयान स्पश्ट रितीन सांगलां. आनीक मिसा वरवीं म्हाका कसलीं बेसांवां मेळटात आनीक हर एका त्या पाठाचो अर्थ कितें म्हाका स्पश्ट रितीन समजालो. हाच्या उपरांत हांव केदींच मीस कळची ना आनी खऱ्या मनान हांव येतली आनी माणसुगेचे नेसान न्हेसोन ती कोयारा कडेन पिशी पिशी उलोवचें तें परस सोडटली आनीक सात जाल्यार म्हजे मातयेन दामतली म्हूण हांवें निर्धार केलो. ताच्या उपरांत 2000 पयलें हांवें सांगलें म्हाका मागण्यांत कांय आसक्त नातली म्हणून. आमकां एक बेंजामीन पिंटो म्हणून पाद्र्याप आयिल्लो आमच्या पिरगेजेक. तो आतां आग्रार पिरगेजेंत आयलो, आतां खंय हांव गुंतूना म्हाका. तांणी आमकां ह्या वाड्या जमाते विशीं आनी मागण्याचो अर्थ समजयलो. त्या दाडा हांव म्हाका मागण्यांत मस्त आसक्त आयली आनी हांव पडटा रेती गेली आनी बरें करून हांवें मागोवंक सुरू केलें. भक्तीपण म्हाका आयलें आनी 2000 म्हाका एक बरी विजा मेळ्ळी म्हणून हांव सौदी अरेबिया गेली आनी थंयसर हांव 10 वर्सां हांवें इस्कालांत काम केलें कन्नडा HOD जावन. त्या दाडा ताच्या की पयलें म्हाका HOD जावच्या पयलें म्हाका इस्लामियत म्हणल्यार एक सब्जेक्ट आसा ती इस्लाम धर्मा विशयान शिकोवंक आनी तो इंग्लिशांत आसा. तांची किर्तनां अरबीक भाशेंत आसात. ती किर्तनां म्हाका येनातली, तें कुरानाचे टिचर शिकयताली. हे हांवें नोट्स प्रिपेर करी जे आसलो आनी त्या भुरग्यांक नोट्स दिजे आसलो ते म्हाका वाचून आनी ताणें सक्कट टिचरांनी म्हणचें जालें तुमी जेजू चवथो प्रॉफेट त्या इस्लामियत बुकांत आसा. नोये मोइजे पुरो जावन सुरूक आदाम येवं मागीर अब्राहम नोये मोइजे आनीक आतां वो जेजू चवथो प्रॉफेट आनीक तुमकां येवं कसो तो मुखार तुमकां स्पश्ट शिकयतलो म्हण आमकां पळयत रावता जेजून बसयल्लें न्ही तें काले म्हणटात म्हळ्यार तो येवसो आसा तो महाम्मद पैगंबर म्हणून तांणी म्हणचें सल्लल्लाहु सल्लाम म्हणटात ते हर एका प्रोफेताच्या हे नांवाच्या उपरांत तशें म्हणटात. तशें म्हाका वाचून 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 मागीर म्हज्या मतीन कन्फ्युजन आयलें. त्या भायर थंय मीस रजार कांय ना आनी खंय कोणाच्या घरा वचून आमी सोरया मागणें करी जालें. तशें म्हणून म्हाका कोणी थंयसर सांगाता वचोंक नातली. म्हजो भावार्थ दंडळ्ळो पूण हांव मागताली सर्गींच्या बापा सर्गींच्या रचणारा अशेंत मागताली शिवाय जेजू मरियम म्हण हांव मागनातली. थंय म्हाका हांव तितली कन्फ्युजनान जाल्ली. तशेंत जालें म्हाका आनीक घरा येना पडें फॅमिली वट्टूक बसताली मागणें करताली ते सगळें सकट करताली. पूण मागण्या वेळार हांवें भायर भितर थंय जणेलां घालची आनी एक मागीर येवन बसचें. थोडे फावटी समा बसताली थोडे फावटी तिशीन तिशीन सैतान म्हाका नाडटालो आसतलो. तशेंत येता फाटल्या हप्त्यान तशेंत जालें घरा. हांव उठून भितर गेली आनी कालेंगी करूंक लागली. त्या दाडा म्हजो खण शिकोवचो हांवें दुसरो खण शिकोवचो घरा. आमी फॅमिली वट्टूक बसता आमी तेगांत आसची. एक चेरको आनी म्हजो घोव आनी एकलो भायर आसा. वट्टूक 4 जाणां आमी फॅमिलींत. तशें मम्मी भायर ये तूं तेर्स थंय रावन शिकयनाका आमकां आयकना हांगा फॅनींग घाला ये म्हणलो. हांव वचूंक गुंतना भायर हांव बागला कडेन रावली. तूं शिकय हांव व्हडल्यान म्हणटा न्ही हांगा रावन म्हळें हांवें कालेंगी काम करना आसली थंय. मागीर त्या विशयान आमकां इल्लें झगडें जालें. झगडें जालें आनीक झगडें म्हळ्यार अशेंत हांव शिकयना ना हांव कणंत शिकयना तूं हांव मिस्तर शिकयना हांव कण शिकयना अशेंत जालें जाल्यार थंय स्टॉप जालें मागणें. तशें हांव मस्त देदेस पवर जाली आनीक त्या हप्त्यान म्हाका चान्स मेळ्ळें हांगा रेतेरे घेवंक. आतां म्हजें सक्कड कन्फ्युजन पुरो सुटलें आनी आतां हांव स्पश्ट आनी क्लियर म्हाका कळ्ळां मागणें मीस रजार म्हळ्यार कितें म्हणून आनी केदींच हांव अशें करची ना. देव बरें. प्रेज द लॉर्ड. कष्ट दिल्यानो तुमी मुजे सरशी येया हांव तुमकां विशेव दितलो. वजन वावयतेल्यानो मुजे सरशी येया हांव तुमकां बुजावण दितलो. झूम तुमच्या कांदार घेया
खालती बोळी तुम्ही जाया मुझे लागचे तुम्ही शिका मेळटले समाधान तुमका झूम तुमच्या खांदार घेया खालती बोळी तुम्ही जाया मुझे लागचे तुम्ही शिका मेळटले समाधान तुमका कष्ट केल्यानो तुम्ही मुझे सरशी येया हांव तुमका विशेव दितलो वजन वावयतेल्यानो मुझे सरशी येया